नमस्कार सगळ्यांक आणि सगळ्या गोंयकारांक जी आमचो आज पाडवो गोरवांचो पाडवो आसा ते पाडव्याची सगळ्यांक परबी आसा। आणि आज आमी जे रेवलो श्री गोवंश फोंडा तालुका जे आसात ते आमी देवाचे आशिर्वाद घेवपाक येयल्ले आसात। जो आमचो फोंडा तालुक्याचो राखणदार देव कटमगाळ दादा हेजे आमी आशीर्वाद घेवपाक गेल्ले आसा। कारण आता जे राजकीय वारे म्हणजे जिल्हा पंचायतीचे वारे सुरू जाल्ले आसा, जे डिसेंबर 13 तारखेक इलेक्शन जावपाचे आसा, ते मुहूर्ताचेरच आमी जे रेवलो श्री गोवंश पार्टीचे सगळे आमी सदस्य जे आसात ते आज खंय तरी देवा कडेन आशिर्वाद मागून आज फुडें सरतात। कारण आज गोंयान कितें चल्लां ते सगळे गोंयकारांक खबर आसा। आणि जी रेवलो श्री गोवंश पार्टी जी 2021 फॉर्म केल्ली ती तेन्नाच्यान जे भुरगे आज गोंय सांबाळपाक लागून गोंय फुडें सरलेले आसा। आणि तातूंत आमचो एक एकुलतो आमदार बाब विरेश बाब जे गोंय विधानसभेन जावं तेजे मतदारसंघान जे विशय हाताळटा हे विषय ज्वलंत आसात आणि हे नीज गोंयकारां खातीर खंय तरी राखून दवरपा खातीर आसात। हे आयज सामकी नितांत गरज असले कारणान आमी फोंडे तालुक्यांतल्यान जो आज मुहूर्त केला, आज आमी ह्यो पॅम्पलेटी छापलेल्यो आसात आणि ह्यो पॅम्पलेटी आमी प्रत्येक मतदारसंघातल्या घराघरान आमी पावोवपाचो प्रयत्न करतले। सो हांव मागता गोंयकारां कडेन तुमी आज खंय तरी जागृत जायात। हें तर गोंय आमचें माणकुलें गोंय आसा ते सांबाळटले जाल्यार आमी जागृतायेचो हो उलो आसा तो फुडें व्हरपाक जाय आणि आमचें माणकुलें गोंय सांबाळपाक जाय। फुडें गेलो जाल्यार हांव आमचे जे बाकीचे भाव आसात तांचे कडेन वयता, बाब शैलेश बाबा कडेन वयता। सध्या प्रत्येकाने आपले आपले विचार मांडचे। नमस्कार आणि येवकार। आयज देडल्याची सगळी गोंयकारां परबी कित्याक आयज आमी देवाचो आशिर्वाद घेवपाक येयल्ले। जशें भाऊन सांगला झेडपी इलेक्शन लागीं पावला, कित्याक देवाचो आशिर्वाद हो जायोच। युनिवर्सल पावर आमी बिलीव करता आणि खंय तरी आयज हे पावराचे आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयज एक व्हडली स्टेजीचेर आमी पावल्ले आसा। सो ताका लागून मागता प्रत्येक गोंयकारा कडेन आयज टायम आयिल्लो आसा आमी विचार करुया। कित्याक झेडपी इलेक्शन म्हणटा आमी पयलीं 2022 जे इलेक्शन कॉन्टेस्ट केल्ले, आमचो एक आमदार पावलो, तेन्ना नंतर आमी पंचायत इलेक्शन कॉन्टेस्ट केले। पंचायती कितलेशे आमचे रेव्होल्युशनरी आयज पंचायती पावल्ले आसा, आवाज काडटा आणि तसो आयज टायम आयिल्लो आसा झेडपी इलेक्शनाक। सो लोकां कडेन मागता विचार करुया, खंय तरी आयज आमचे गोंय जे आमी रेव्होल्युशनरी फुडें सरले गोंय राखपा लागून प्रत्येक आपले टायम काडून आयज गोंया लागून झगडटा। सो खंय तरी लोकांनी विचार करपाक जायो, कित्याक एकदां आमचें माणकुलें गोंय हातांतल्यान गेलें जाल्यार आमी सोंपतले। आयज आमी झगडटा फुडली पिळगी राखपा लागून। सो प्रत्येकानी आयज विचार करून जे झेडपी इलेक्शनाक आमचे जे रेव्होल्युशनरी फुडें सरतले, सो तुमचे देवाचे ब्लेसिंग जाय तशें प्रत्येक गोंयकाराचे तुमचे आमचे ब्लेसिंग जाय। आणि आमचे जे रेव्होल्युशनरी फुडें सरतले जे कॅन्डिडेट आसतले तांकां तुमचो आशिर्वाद आणि तांकां आमी जिखोवन हाडपा खातीर आमी प्रयत्न करुया आणि ज्यो लोकांक त्रास जाता समस्या आसा ती आमी पयस काडुया। सो परत एकदां सगळे गोंयकारां देडल्याची परबी सांगून सोंपयता। सगळ्या गोंयकारांक मायमोगाचो येवकार। आता दिवाळीचो देडलो म्हणल्यार कृष्णाचो दीस, जो करता करविता ही सृश्टी चलयणारो म्हणजे हो श्री कृष्णाचो दीस आसा। तसोच आयज आमी कटकमाई दादाच्या फुड्यान घेवन ताका आमची टॅबलेट दिवन आमी आमचो फुडलो प्रवाह आमी सुरू करता। आयज सांगपाचें तुमी पळयतात गोंय भर कितें चल्लेलें आसा। आयज जर तुमी जर पेपर जर पळयता आसात न्ही जाल्यार त्या पेपराचेर फक्त आमच्या आरजीपीच्या क्रांतिकार भावाची ज्यो न्यूज आसता इतलें डिस्ट्रक्शन वाडलेलें आसा, गांवांनी वाडले आसा। हो जो बीजेपी सरकार आमी पयलीं सुद्दां म्हणलें आसा एक राक्षसी नरकासूर आसा जो वध जाल्लो आसा। पूण हो मानवरुपी जर राक्षस यांचो जर आमी तर वध करतले जाल्यार आयज आमी गोंयकार सगळे एकठांय येवपाची गरज आसा। आणि जर ह्या गोंयकार आपसांतले मतभेद जर आमी विसरून जर आमी एकठांय येयले जाल्यार आमचे गोंय राखूंक शकतले। जे आमचे यूथ आसा ते यूथ आयज शिकलेले आसा पूण तेंचे कडेन आयज नोकऱ्यो ना। आयज ज्यो नोकऱ्यो आसा ह्यो भायल्या लोकांक दिल्ले वयता। आयज तुमी पळयता सीएम चडशे जो आमचो आसा ते महाराष्ट्राचे कर्नाटकाचे लोक हांगा हाडून भरता। आणि हे जर सगळें थांबयतलो आणि ताका लागून आयज गोंयभर सुद्दां चळवळ जाल्ली आसा। सगळ्या लोकांक कोण जे पॉलिटिकल लिडर आसा तिंका ते कोण चुकलेले आसा। जर आमी जर वेगळे वेगळे दिशेनी गेले जाल्यार आमचे गोंय तरी खंय तरी सोंपतलें।
आणि आमचें सुद्दां नांव उरपाचें ना ह्या कळोन चुकलेलें आसा. तेन्ना मागता सगळ्यां कडेन की आपसांतले मतभेद विकून आमच्या गोंय राखपा खातीर आमी आमच्या गोंयकार जे आमचे भुरगे जे गांवचे रावल्ले आसा तांकां आमी निवडून दिवया आनी आमच्यो पंचायती आमी राखोया. सगळ्यांक देव बरें करूं. नमस्कार येवकार सगळ्यांक. स्वप्नील भंडारी. तुम्ही जाणा आसतले आयज दिवाळी आमची जाल्ली आसा. आमचो नरकासुराचो वध करून आमी श्री कृष्णाचे जैत करतात आख्खे गोंयभर. तशेंच आमी ह्या बरे दिसाक आमी स्टार्ट केल्ले आमचे जे हेजी इलेक्शन आहा जिल्हा पंचायत. आमी आमचो जो कटमगार दादा आसा तेका पांय पडून आमी फुडें सरल्या. सो लोकां कडेन हांव रिक्वेस्ट इतलेच करता की इतली वर्सां तुमी पळयलां आसतलें आमच्या गोंयांत कशें डिस्ट्रक्शन आनी कशें आमचे गोंयचे मातयेची वाट लायतात हे राजकारणी. जे इतले वर्सां आमी तांकां परत निवडून हाडून तेंच्या हातीन सत्ता दिवन तेंच्यांनी कशें डिस्ट्रक्शन केल्लें आहा हे तुमी सगळे जाण पळयता आसतले. हांव स्पेशली उलो मारता फोंडा तालुका लेवलाचे जे आमचे लोक आहात जेंकां काही थोड्यांक समज आसा थोड्यांक समज ना. पूण आयज जर पळयलें होल एंड सोल जाल्यार आमचें गोंय खंय तरी ह्या डिस्ट्रक्शन जावपाचे वाटेन वचपाक ऑलरेडी वयता. सो हे खंय तरी बंद करपाक हे खंय तरी स्टॉप करपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ऑलरेडी स्थिर आसा आनी आमी आमचे कॅन्डिडेट शॉर्टलिस्ट केल्ले आहा. सो आमी रिक्वेस्ट करता ह्या सगळ्या लोकां कडेन आनी आमचे जे भाव आसा तेंचे कडेन की खंय तरी जागे जायात. खंय तरी आमी आमचे स्टेप फुडें घेवपाक जाय. डिस्ट्रक्शन जाता ते वाटेन न वयता आमी खंय तरी बरे मार्गार आमचे गोंय सांबाळपा खातीर आमी बरे मनीस इलेक्ट करून हाडपाक जाय. तशेंच तुमी गोंयभरच्या लोकांक हांव उलो मारता की खंय तरी जागे जावन आमकां सपोर्ट करा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी सदांच तुमचे बरोबर आसतली आनी तुमी पळयता आसतले की आमचो एकुलतो आमदार आसा बाब विरेश बोरकार कशे पद्दतीन विशय आमच्या हितून विधानसभेन मांडटा ते भाशेन खंय तरी आमी आमचे मनीस घालपाक जाय आनी फुडें विचार आमच्या तकलेन बरे हाडून आमी आमचें गोंय स्पेशली गोंय आमचें आमी राखपाक जाय. ताका लागून सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचें. देव बरें करूं. नमस्कार हांव राहुल नायक शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्लॉक प्रेसिडेंट. आणि आयज जो एक सगळ्यांक देडल्याची परबी पयली म्हणल्यार आनी जे आयज आमी कटमगार दादाक एक बाबा सांगणे घालपाक येयल्ले की बाबा आमी जे आयच्यान झेडपी इलेक्शनाची कॅम्पेनींग चालू करता तेका लागून. आनी शिरोडा मतदारसंघाचे सांगपाक गेले जाल्यार आमी शिरोडा मतदारसंघात दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कॅन्डिडेट आसतले. तर आमी शिरोडा टीम आसा शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी जी टीम आसा ती आमी अजून पर्यंत 2022 जे इलेक्शन जालें तेच्या नंतर सुद्दां आमी चालूच आसा आनी एक्टीव काम करीत आसा. तर हांव शिरोडा मतदारसंघाच्या लोकांक तशेंच गोंयभरच्या लोकांक हांव एक विनवणी करता की बाबा सगळ्यांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर येवचे आनी ह्या फावटी आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे कॅन्डिडेट जिखून हाडचे. देव बरें करूं. सगळ्यांक येवकार आनी दिवाळेची तशीच पाडव्याची सगळ्यांक परबी. आयज आमी कटमगार दादा मुखार येयल्ले आमचे पॅम्पलेट्स घेवन आनी हे झेडपी इलेक्शनाचो आरंभ करपा खातीर. तर लोकांक एक सांगूंक सोदता की जे तरेन गोंयचें डिस्ट्रक्शन चल्लां आनी जे वाटेर आमचें गोंय खंय तरी भायराच्या हातीन वचपाक लागलां ते खंय तरी सांबाळून घेवपाची गरज आसा. हे झेडपी इलेक्शनाच्या हितूंतल्यान आमी लोकांक ट्राय करतले की लोकांक बेजीक ज्यो गोश्टी आसा मूलभूत सुविधा आसा त्यो प्रत्येक घरा पावोवपाक रस्ते जावं उदक जावं हे पर्यावरण वाचोवपाक जमनी गोंयच्यो जमनी वाचोवपाक तशेंच बाकीच्यो गजाली आमी लोकां पर्यंत पावोवपाक पूर्णपणे ट्राय करतले. तशेंच जसो की विरेश बोरकार एसेंब्लीन वचोन गोंयकारां खातीर झगडटा तुमी आयज सगळे गोंयकारांनी पळयल्लो आसा. तशेंच आमचे बाकीचे क्रांतिकारी हे झेडपी च्या माध्यमांतल्यान आमी थंय झेडपी जावन भुरगे गोंय राखपाक पूर्णपणे प्रयत्न करतले आनी तुमचे कडेन लोकां कडेन मागता की सगळ्यांनी विश्वास दवरून आमकां सगळ्यांक आर्जीक साथ दिवचो. देव बरें करूं. सगळ्यात पयलीं दिवाळेची सगळ्यांक परबी.